आता हांव भायर सरला जमिया घेवपा. जमिया म्हळ्यार सुपर मार्केटात सामान घेवपा. ते सामान घेवन म्हाका हाडून दिवपा जाय एक घरा. मागीर चल कामांनी कितें आहा तें पळोवपा जाय, कितें आहा तें ना तें. हांव गाडी भायर काडटा. बसया गाडये चलया जमिया. लायले आता पार्किंग ही गाडी पार्किंग केली आणि चला बसूया आम्ही आता. पार्किंग थंय केला गाडी. आता बसोया आम्ही. एक म्हणटा शॉपिंग मॉल, शॉपिंग मार्केट. शॉपिंग मार्केटात सामान घेवपा आता. शॉपिंग मार्केटात सामान घेवपा चड कांय ना, 2 वस्तू आहा घेवपाचे, बेगीन जातले. जाय ते वेफर्स आयिल्ल्या कडेन हांगा पळोवपाक शकता. वेफर्स आनी ऑफरी कशें आसता पळय. ऑफरी ते दवरलेले आसा पॅकेट पळय रे बाबा. चॉकलेटी आनी उदका बॉटल्यो सोपाचे सगळे. चल आमगे कितें आहा तें पयलीं घेवया. पळोवपाक शकता कशी कॉफी दवरल्या हांव ऑफरी. नेस्कॉफी कितके अरे 1 दिनाराक आहा मरे. बरें ऑफरी आहा. इतली कॉफी 1 दिनारा म्हणटगे पळोवपाक शकता तुमी. ऑफरीक 1 दिनारा कॉफी. फोटो दिसता कित्याक सांग. आतां कॉफी गरज आसा. आतां थंडे दीस पावला. आतां हांव कोल्ड आयटमाचे मेळटा हांगा. म्हाका घेवपा जाय ही टर्की स्लायस. टर्की स्लायस लो फॅट एक घेवपाचें आहा म्हाका. ही आतां हे सायडीन जायते आहा तुमकां. मटन किमा अशे भशेन आसता पळय. ते मटन किमा अशें येता पॅकेटां. सेम अशें उरता. सॉरी जायते चीज मेळटा चोय. अशें आहा आमगे इंडियेक जायते चीज. पिझ्झा चीज म्हणून आहा हांगा. जायते मोजरेला पिझ्झा कितें जाय म्हणना पळय. 4 दिनार 5 दिनार. क्राफ्ट चेडर चीज, क्राफ्ट चीज हांगा चीज म्हणून असली मेळटा. ही पळय ही घेवपाची. आमगे कितें घेवपा आहा तें घेवया. आतां ज्यूस काडपाचें. ऑरेंज घेवया. हांगा योगार्ट बी मेळटा हे सायडीन सगळे. फ्रोजन सगळे आयटम. चिकन कुस्ता बी पयला पळय. फ्रेश योगार्टा कशे हे आसता. फ्रेश योगार्ट धंय ह्यार बीन अशे डबे मेळटा पळय. योगार्टाचे डबे अशे आसता. जायते घेवपा मेळटात आमकां. जायते आमी घेवन वचपाचे. कोणी आमकां हाडून दिवपाक गरज ना. बेस्ट सिस्टम चोय. दोन घेवपा आहा हांगा. संत्र्यो आमकां जाय. संत्रे ज्यूस काडपा. हे संत्रे कितें मोठे आहा आनी कांय ना मरे बारीक सायडीचे. चल हे 2 घेवया. मोठमोठे आहा 2 घेवपाचे. मोस कातीचीच घेवपा जाय कित्याक ज्यूस ना येना तेंचो. 2 आतां लागे आमी कावंटराचेर. कावंटराचेर 18चे बील पे करता पयलीं हांव. सामान 2 बॉक्सां ऑरेंज आनी एक टर्की स्लायस जालें. गाडी दवरलें. आतां कितें आनी कितें बारीकशें घेवपा आहा तें घेवन मन दिवन आतां दुसरें सामान हांवें आहलें तें घेवन हांव यार्मूक येयलो. तें मातशें बेगीन आहलें तें अर्जंट आहलें म्हणून. तें एक सामान आहलें तें आनी एक सामान आहलें तें दिलें हांवें. ज्यूस काडपा हाडलें संत्र्यो. आनी हें दुसरें सामान घेवन हांव आतां यार्मूक येयला. यार्मूक दिवपा. यार्मूक एक घरा दिवपाचें आनी परत रिटर्न वचपाचें. तें दिवन जालें सगळें. आतां रिटर्न घर वचपाचें.
पळय आतां कितले काम आसता ते पळया. सकाळी गाडी धुवपाले, मागीर ती गाडी धुवली उपरांत तुगे मागे गाडी धुवपाची, ती गाडी धुवली उपरांत मागे गाडी धुवपाची, मागीर जेवपाचें, ब्रेकफास्ट करपाचो, मागीर आनी जमिया म्हळ्यार शॉपिंग मॉलांतल्यान जें कितें घरा सामान लागता तें हाडपाचें. तेजे उपरांत तुका आनी खंय आसा तें सामान व्हरून दिवपाचें. म्हाका आतां वचून घरा जेवपाक पावपा जाय. म्हळ्यार कितलो 11:30 जाले आतां. 11:30 पावत म्हळ्यार 12 जातली, जेवण जातलें. जेवण म्हळ्यार एक मातशें एक वर रेस्ट मेळटली. तेजे उपरांत मागीर परतें आनी 4 पयलीं म्हळ्यार म्हाका जाय जेवण व्हरपाक. जेवण घेवन परतें अब्दुल्ला सलीम वचपा जाय. मागीर परतें घरा येवन आसता आनी कितें काम करपा जाय. म्हळ्यार दिसभर कितें ड्युटी आसता ती कळटली तुमकां. आतां हांव जस्ट खबूस घेवन थंयसान तुमकां ते दाखोवपाक पावलो ना, कित्याक बेगीन खबूस घेवपा आहलें म्हणून. खबूस घेवन हांव घरा पावलो पळय. खबूस म्हळ्यार कितें दाखयता पळय, ह्या व्हडलो खबूस आसता पळयलो, ह्या व्हडलो खबूस. हेका खबूस म्हणटात, इराणी रोटी म्हणटात, इराणी खबूसय म्हणटात, कितलींशीं नांवां अशीं आहाय. इराणी खबूस, इराणी रोटी हेच आमगे कुयटा, हेच खाता आमी. आनी चड अशें म्हळ्यार हेच आमगेलें ब्रेकफास्टाक बी येता चड जाणां खावपाचें घरा बी. आनी बरें लागता खावपाक, फोल्ड बी जाता. एक एक फावटी मातशें हार्ड आसा जाल्यार हें आतां खावपाक चड हार्ड बी जावपा जायना, दुस्त उरपा जाय तें. हार्ड जाल्यार चड हार्ड जालें जाल्यार बी मातशें बरें लागना, तें घटघट अशें लागलें आसा. तें गरमा गरम खावपा जाय. तें गरम आहात. चल आतां जेवया आमी, येया जेवपाक. आयची दनपार सकाळसान दनपार 12 म्हळ्यार मागीर आतां इतली ड्युटी जाली. हेजे फुडें आतां आनी कितें ड्युटी आहा ती करपाची. तुमकां फुडलो नॅक्स्ट मिनी ब्लॉगार तो पळोवपाक मेळटलो. हो आयचो मिनी ब्लॉग कसो जालो ते कमेंट करून सांगा. आनी कुयटाचे सकाळसान मागीर जे काम केलें तें हेजे आतां व्हिडियो तुमी पळयले आसतले, ते तुमकां कशें दिसले ते कमेंट करून म्हाका जरूर सांगा. पळय हे खबूस अशें करून खावपाचें. रोटी म्हणटा ती हांवें तुमकां दाखयल्ली ती रोटी अशें करून घेवन वेजिटेबल भाजये बरोबर घेवन खावप. आनी हे पळय आमी जेवता आतां. पयले हो आयचो आमगे दनपारचो, सकाळसान दनपार म्हळ्यार हो मिनी ब्लॉग आमगेलो. तो व्हिडियो बरो दिसलो जाल्यार तुमी लायक करा, सबस्क्रायब करात.